कोंकणी उलय लंडन पुलय एट आवाज रेडिओ 99.8 FM साउथहॅम्प्टन UK। हांव मीना गॉयस गांवांत लोटोलीचें तुमच्या मुखार दवरता बाब एंटनी कोरिया पेंटर शापें कांदोली गोंय हाणें बरयलेली आपली कवितेचें नांव एक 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 पयसो लाख रूप पेट्टायता एक एक फातर कोराच्यो उंट्यो उबारता एक एक वांगडी कुटुंब घडटा एक एक पाव पांय वाटेची दिशा दाखयता एक एक अक्षर जाणवायेचें पुस्तक घोसता एक एक शिक्षक विद्यार्थ्यांक जाणवाय दिता एक एक विद्यार्थी शाळा कॉलेजीची सुपूर्ती वाडयता एक एक पावंडो जैताचे तेंगशेर पावयता एक एक दीस वर्साक सांगात दिता एक एक हात एकवट मजबूत करता एक एक खीण जिविताचे सुपरतेन जैताची वाट धांवता देव बरें करूं कोंकणी